Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max Radhe Radhe. New video, new topic. गोंयकार खातीर सदांच व्हिडिओ आसतलो. मागीर तुमी पळया या शेअर करा या तुमचेर आसा. तुमचो विचार कितें आसा पळय, जो विचार तुमकां कसा धर्मांतरान मेळ्ळेलो आसा, प्रेशरायज करून मेळ्ळेलो आसा, गरिबीन मेळ्ळेलो आसा, तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळना म्हणून मेळ्ळेलो आसा, ते विचारान रावप आनी तेच विचारान कशें मरप हें तुमचेर आसा. सदांच म्हणटा तुमचो आवाज इम्पॉर्टंट. गोंयकार कोण? गोंयकार 1962-1961 हे स्टेटेट पोर्तुगीजांनी स्टेटेट केलेले ते गोंयकार न्ही. गोंयकार कोण? जे काणकोणच्यान देंवलेले आसा. वेळीप, कुल्मी, गावडा, गोमंत, मराठा समाज जे गावडा आशिल्ले ते गावड म्हणटा पळय, GOUD गावड, नॉट दॅट गावडे विच डिफायन्ड बाय पोर्तुगीज. आनी हेजे फुडें हांव कोंकणीनूच कंटिन्यू करता. कित्याक कशें आसा, सगळे गोंयकारां कडेन ही इन्फॉर्मेशन पावपाक. सो हांवें तेच इमेजीस केले पळय. CM म्हणटा कितें आमकां गव्हर्मेंट जॉबाचे आशेक रावप ना. आरे आमी इतले शिकता गोंयान, इतले कशें आमी फ्लुएंट इन इंग्लीश आसता, तरी पूण तूं म्हणटा घाटियांक ते जॉब सोडपाचे आमी. तेन्ना आमचे कडेन कशें ग्रॅज्युएट इंजिनियर्स, ग्रॅज्युएट लिटरेचर वाचपी मनीस नाशिल्ले. पूण आतां आसा. आतां ते गोंयकार आसा, आतां ते मूळ गोंयकार आसा. आमकां जॉब मेळना जाल्यार कोणाक मेळटलो? हे राठोड, कोण बिहारी, कोण शर्मा, हिंकां जॉब मेळटलो. आनी लायसनां इजिली कोणाक मेळटा? गुजरातीक मेळटा. कित्याक PM गुजराती आहा न्ही. तो गुजराती आहा, सो गोंयान सगळे गुजरात करपा सोदता. ते आमकां फूल दाखयता आतां. तुम कौन हो बे, हम गोंयकार हे. आतां ही लँग्वेज तुमी अंडरस्टँड भरपूरशे शॉप्सांनी पळोवपाक शकता. हांगा मारवाडीज येयले, हांगा कशा बिहारीज येयले, हांगा दिल्लीवाले येयले, हांगा भरपूर लायक दुसऱ्या स्टेटीसचे लोक येयले आनी ते आतां स्वता गोंयकार म्हणटा. महाराष्ट्राचे जर भरलेले आसा कुसोन. शांतीनगरान तुमी पळोवपाक शकता. कर्नाटकाचे लोक बीन भरलेले आसा आनी महाराष्ट्राचे बीन लोक भरलेले आसा. आनी मागीर ते गोंयकारांकूच दामून म्हणटा आमी गोंयकार म्हणटा ते. कित्याक पयसो तेंचेर थंय जमनी आहा न्ही भरपूर. त्या जमनींच्या आदारार ते बँकेन लोन काडटा आनी व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्रीज घालता. आनी तुमकां नांवां सांगपाची गरज ना. नांवां भरपूरशीं तुमकांय खबर आहा. तुमी मागीर ते देसाय म्हणटा ते देव म्हणटा तुमी तुमकां. जे कोण कोरडे आहा तिंका देव म्हणटा तुमी. कोण ढवळीकर आहा तिंका देव म्हणटा तुमी. आरे ते देव ते कोण न्ही. स्वता ढवळीकर ब्राह्मण आसून जें कितें करता पळय एज अ लायक पॉलिटिशियन आनी देवाक बांदून दवरपाची कामां करता पळय ती तुमकां खबर आसूं जाय. हांव तेजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावन तेजेच अगेन्स्ट उलयता. रिजन हें की तेजे विचार जी आसा पळय ती हांव एक्सेप्ट करिना. हां, बाबाक हांव मानतालो. तेजो व्हडलो भाव आशिल्लो पळय तेका मानतालो. कित्याक तो मनीस आशिल्लो. तेज्या बापायक सुद्दां मानतालो हांव. कित्याक तो कितल्यो चोरी केल्यो सुद्दां न्ही लोकांक भावतालो. तेज्या भावाक सुद्दां खंय तो कॅरेक्टरलेस आसूं वॉटेवर थिंग्स. तेका हांव कांय म्हणना. तेज्या चेड्याक सुद्दां कांय म्हणना. पूण तेका हांव म्हणटा कित्याक तेजे कडेन जें कितें आसा पळय नॉलेज, हें कितें जितले कितें पॉलिटिक्स गेम्स आहा पळय आनी तो इतले वर्सां इतलो इलेक्ट जावन येयत आहा पळय, तेजें एकूच रिजन आसा. तो लोकांक पयशे वाडटा, लोकांक सोऱ्यान बांदून दवरता, लोकांक ट्रस्टान बांदून दवरता, लोकांक एडिक्शनाचे ज्यो गोश्टी आहा पळय तितून बांदून दवरता तो. तुमी तेज्या प्रचाराक केन्ना भोंवून पळयलेले आसा? एक मनशाक 15-15 हजार मोडटा. ते येता खंयच्यान 15 हजार लोन काडटा आनी खंयची बँक असले गोश्टींचेर लोन दिता. आनी मागीर CM म्हणटा आमी गव्हर्मेंट जॉब फोकस करप ना. कित्याक मागीर हे जे पॉलिटिशियन्स आसता पळय म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, ते तेंचे सोयरे दायऱ्यांक पयलू म्हणटा डिपार्टमेंटांत भरता. मागीर कोण आसा गावडे जे आसा पळय, जे ST कम्युनिटीचे लोक आहा पळय तिंकां तो डिपार्टमेंटान भरता. आनी आमच्या फॅमिली भरपूर जाण AE व्हडले व्हडले ऑफिसर्स आहा. सो कशें आसा तिंकां भरता, तिंचो जागो खाता आनी मागीर तेज्या अगेन्स्ट ते उलयना. कित्याक तिंकां जॉब मेळ्ळेलो आसता आनी ते जॉब उस्तार ते हुट्टा. हांव तरी एक सांगता, हांव म्हाज्या गांवांत सगळ्यांत चड शिकलेलो मनीस आसा. पूण हांव तेजे कडेन लाचार जावपी मनीस ना. हांव एकदांच गेल्लेलो मानता. तेन्ना ल्हान आशिल्लो, समज नाशिल्ली इतली. पूण तेजी उतरां आयकलीं पळय हांवें ते मागीर हांव तेजे कडेन वचोना. आनी मागीर CM सावंत म्हणटा इंडिपेंडंट रावा, एंटरप्रेन्योरशीप म्हणटा पळय EDP
EDC जे डिपार्टमेंट आहा पळय त्या डिपार्टमेंटान चला लायनीन रावा एप्लिकेशन घाला आपली जी आयडिया आहा पळय तिंका दिया ते आयडिया मागीर घाट्यांक फॉरवर्ड करता घाटी इजिली लायसन अवेल करता आनी आपलो बिझनेस स्टार्ट करता. हे गोंयकारांचें व्हॅल्यू उरलेल्या गोंयांत. आनी तुमी आयज जर आवाज काडूना जाल्यार कांयच जावपा ना. मागीर ती आंदोलनां करून हें करून तें करून कांयच फायदो ना. म्हणून येता त्या जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक नवो चेहरो नवो फेस नवे मनशां इलेक्ट करून हाडा. हे पॉलिटिशियन जितले आसा पळय तेंचे भोकार खोंटमारान उडया. आनी जर कोण नवो चेहरो नवो मनीस उबो रावना न्ही जाल्यार नन ऑफ अबाव द वन येया. नाजाल्यार तुमचो सगळ्यांचो कसो एकवट दाखया आनी येया. कित्याक हे मिनिस्टर्स हे पॉलिटिशियन्स आहा जे कितें तुमचे हितून कितें म्हणटा ते हितान जे उलोवपाचे तुमकां लायक वॉट इज ए मायंड गेम्स खेळटा पळय ते तुमच्या हितान उलयना. हें तुमकां अंडरस्टँड करूंक जाय. तुमी मूळ गोंयकार आसा जे वीच कम्स फ्रॉम ST कम्युनिटी वीच कम्स फ्रॉम SC कम्युनिटी वीच कम्स फ्रॉम वेली कुल्मी गावडे दीस इज ऑल गोंयकार्स. दीस इज ओरिजीन गोंयकार्स. मागीर तुमकां पोर्तुगीजांनी मॅनिपुलेट केले तुमकां मुगल्सांनी मॅनिपुलेट केलो तुमकां आयज काल जे राजकारणाचे ब्रिटीश डेफर्ट रूल आहा पळय ते मॅनिपुलेशन करता. सो हे जे ब्राह्मन्स गोंयांत जे बसले पळय हे गोंयांत जे सामके आमी म्हणटा ते स्वता गोंयकार म्हणटा पळय तेंच्यांनी तुमकां मॅनिपुलेशन केलां कितें देवाचो भंय दाखोवन. जो तुका जन्माक घालता तो तुका मारूंकूच शकना. नाल हें तें कॉन्सेप्ट वेगळो आसा. इट इज ऑल लायक ब्लॅक मॅजीक. आनी श्री कृष्ण नारायणान श्री कृष्णान म्हटलेलें आसा की ब्लॅक मॅजीक नॉट फॉर हिंदूज. हें तुमकां अंडरस्टँड करपा पडटलें. हांव व्हिडियो चड वाडिना कोणा समजला जाल्यार तुमी म्हाजो व्हिडियो लायक करा. कोणा समजना जाल्यार कमेंट करा. हांव तुमच्या कमेंट्साचेर व्हिडियो घालता. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.